तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. आदिशक्ती आई काली आयज पट्टावाडा 20 पॉइंट प्रोग्रामाचेर आयल्या. थंयसर महादेव ब्राह्मण देवस्थान आसा. चलया दर्शन घेवया आमी. या शशिकला गोवेकर. तेन्ना आमचे नेरूल काली मातेच्यो अमाशो जाता. तेन्ना आतां खूब वर्सां जालीं आमची अमाशो जाता. आतां त्यो चड फामाद जाल्या काली मातेच्यो अमाशो जाता म्हणून आनी व्हडलो प्रोग्राम जाता अमाशेक. आयज आमी हे काली मातेची जात्रा आयज आमी सगळ्या गांवांत काली मातेची पालखी व्हरून लोक घरा घरांनी तिज्यो वटयो भरता काली मातेच्यो. आनी सगळो लोक काली मातेक आमचे मानता. ती वयर आमी 12 फुटाची आमची काली माता आहा. वयर कोणी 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 खूब लोकांनी थंयसर कितें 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 दिवन बरें बरें केलां. आनी आमी आतां निंदीचो लोक सगळो फुडें सरून थंय आनीक बरें जाता. आनी चड लोकांची येता त्या लोकांची कामाय जाता आनी लोकांनी थंय येवचें आनी आपलें काय कितें आहा तें देवी कडेन काली माते कडेन मागचें आनी आपलीं कामां करून घेवचीं. आणि आयज तुमच्या देवळान आई काली येयलेली आहा. कितें उलोवंक सोदता? हय, हे जे तुमी आयज जे पळयता हांगासर जे लोक जमलेले आहा ते हो जो उत्सव चाललेलो आसा हो काली माता नेरूल गांवांत नेरूल गडार बसलेली आसा. तिचो जत्रा उत्सव चालू आसा आनी त्याच निमित्तान तिची पालखी वार्षिक पद्दती प्रमाणे आमच्या ह्या महादेव ब्राह्मण देवस्थान तशेंच ह्या नेरूल गांवांत कशी भोंवता आमच्या जिवान इतली आसा. श्री महादेव ब्राह्मण देवस्थान हे आमच्या देवळाक जवळ 25 वर्सां सकयल येयल्ली आसा. हांगासर सुरवातीक आमी एक ल्हानशी घुमटी बांदलेली हांगासर. सगळ्या हांगा वाड्यावयल्या लोकांनी मेळून खूब कश्ट करून म्हणजे स्वता काम करून हांगासर घुमटी तयार केली. ते घुमटीचे आयज हांगा सादारण बरेचशे देवळाच्या रुपान तयार जाल्लेले आसा. एक मंडप तयार जाल्लो आसा हांगासर. तशेंच हेतून सगळ्या गांवचे तशेंच जे सबंद हेचे जे भक्त आसात महादेवाचे त्या भक्तांच्या हातभार लागून ह्या हांगासर उबे जाल्लेले आसा देवूळ. आनी काली मातेचो जो उत्सव आसा फाटली 3 वर्सां जाली. आयज म्हणजे 3रे वर्स आसा जे हांगा पालखी येता ही आमच्या देवळान हांगासर. हो एक आमच्या वाड्याक एक व्हडलो मान आसा हांगासर. जी देवळान हांगासर एक 2-3 वरां रावन सगळ्या लोकांक तेची उलटी करतात, ताचो मान सन्मान करतात. आनी सगळे वाड्यावयले लोक आमी सगळे मेळून एक सायड जावन हो उत्सव आमी साजरो करतात. देव बरें करूं. सांग. हांव सेक्रेटरी काली माता ट्रस्टाचो आनी काली माता देवस्थान आमी पळयतात. उमाशीचे उमाशी ही आई सगळ्याच थंय येता आनी तिचे देवीचे सासर आसा म्हणून तिका हें जाता. ती येतूच सगळे देवाचे हें पळय आसा ते वायब्रेशन जावंक स्टार्ट जाता. आतां आमी हांगा आयिल्ले आसा वर्सा प्रमाणे वर्सा ती आमची पळय जात्रा आसा. जात्रेक आमी अख्ख्या गांवांक फिरता. वेरे तशें नेहरू वेरेचे बॉर्डरीचे वेरे नेहरू जितकेक फिरता आमी. आनी देवीचे पळय भक्त आसा तांचे थोड्या जाणांचे सुद्दां देवीचे सासर तांचे कानां जाता. आनी एकदां तुका हांगा जाता ती देवी उमाशेक येता पळय निर्ला सुद्दां काली मातेचें देवस्थान थंय तिची तें वेवस्था आसता. आमी आतां 4 वर्सां जालीं हांगा हें करता येता. आणि ती आता कोणाच्या आंगार येयल्या न्ही. हय, तेंच्या बद्दल कितें सांगचें? ती पळय ती हांगा रावता ह्या वाठारांत रावता. ती हांगाच्या वाठारांत रावता आनी ती हांगा आसा काली मातेची भक्त जाल्ल्यान ती तुका डेली म्हणटा ती उमाशेक येता ती येतात. आठवड्याचो एकदां तरी येतात थंय ती देवळान. ओके. देवळान आयली की ती म्हाका हांगा आयिल्ल्या भशेन येता. मागीर तुका बाकीची पळय तांची फॅमिली आसता ती तुका कंट्रोल करता. आनी आमच्या काली मातेच्या देवळान अशें आसा रातचो तूं केन्ना 7 समोर आरती पळोवपाक यो थंय तुका पेटे तुका पयलें म्हणून आरती म्हणून दाखयतले. मागीर तुका बाकीचे लोक पयलें सगळें आमच्या गांव तुका थंय आसा काली मातेच्या देवळान पेटे आसा ते पयलीं हे पदा आनी आरती ही आमची सच्ची जाल्ली आसा. देवी जागृत आसा ती कालिके मातेक आमच्या गांवांत व्हडलो कालिकेचो उत्सव जाता. तेन्ना आमी सगळे लोक एकट रावन सगळे आमचो लोक एकट रावन बरी आमी कालिकेची कडेन वयता आनी आमी बरे वचून आमी जात्रेचे आमचो बरो उत्सव जाता. तुमी आमकां सहभाग दिवचो अशी तुमचे कडेन मागणी मागता.
कालीची न्ही ती काली न्ही देवी ती ती घोटेन कितें कितें आसता ती वार्षिक दिवपाची वो बोली ये संस्था का सेवा शांति धर्म प्रचार हर एक हिंदू के हाथ में धागा होना चाहिए और बहुत पुरानी परंपरा है ये संस्था। ये बच्चे को बोलने से बुरी नज़र नहीं लगती है। सेवा शांति धर्म प्रचार